नमस्कार. चॅनल एटाच्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जवीन व फर्नांडीस आणि हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगळ्यांक डायरेक्ट दिल से येवकार दिता. मगा जाणू हे कार्यावळीन साबार आमचे मालगडे कलाकार आमचे भेटेक येतात. जावं ते एक्टर, सिंगर, प्रोड्युसर, डायरेक्टर, तेच भाशेन कॉमेडियन आणि नवे कलाकार आमी हे कार्यावळीन तुमचे भेटेक हाडटा उलोवंक आमचे लागीं डायरेक्ट दिल से. तर आयज अशेंच एक मालगडे कलाकार आमच्या सांगाताक आसा जाचे कलेचो परमळ लंडन शारांत जायतच फुल्लो आनी आतां ते गोंयां पावून सरला. कॉमेडियन आगुस्तीनाच्या पास्ट इज पास्ट ह्या तियात्राक न्हय दुसरें कोण जेजबा फर्नांडीस. Ami teatris Zaites kotão sacrifício Ami teatris Palkar kam kotão radis Ami teatris Mola de gram jason wag songit Ami teatris Kukli mogi aminis Viva Goa, viva teatris. जेजबा तुका मना काळजांतल्यान म्हणले दिल से येवकार. देव बरें करूं प्रदीप बाब. कोलीचो मोग तुज्या काळजांत केन्ना आनी कसो रिगलो? हांव ल्हानूच आसतना दाडा बरा तियात्र पळोवपाक वयतालें. सो जेन्ना हांव ल्हान आसलें तो म्हाका घेवन तियात्राक वयतालो. तें सजमोन आसलें म्हाका तरी तो म्हाका व्हरतालो तियात्राक. सो तेन्नातान हो मोग तियात्राचो म्हज्या काळजान आसलो आनीक म्हाका तियात्र पळोवपाक पसून खूब आवडटा. म्हणजे दाडाक तुज्या चड लायक आसले ती? तो तियात्र बरयतालो आनी तियात्रान एक्टूय करतालो तो. सो थंयसरल्यान म्हजो मोग म्हाका तियात्राचो आयलो. आनी मागीर पालकार तुजें पावल पयलें केन्ना पडलें इस्कॉलान? ना अशें वन एक्ट प्ले ऑर स्कॉलान हांव एक्ट करतालें पूण तियात्रान हांव केन्नाच गोंयांत हांव नाचोंक ना. कित्याक दाडा भायर आसतलो, मामा एकली आसतली, सो म्हाका व्हरोन हाडपाक कोण नासलेलो. म्हाका चान्स पडलेलो एक पावटी पिटर द पेडा. सो ताचे कडल्यान म्हाका ऑफर येयलोलो ल्हान आसतना पूण मामान धाडूंक ना बिकॉज ऑफ स्टडीज आनी बिकॉज दाडा नासलो म्हण हिंगा. सो फर्स्ट टायम हांव तियात्र नाचलें इज जॉसलिन फुर्टाडो. हाणें एक तियात्र बरयलोलो UK देसान. सो तेन्ना तेणें म्हाका अप्रोच केलें आनी विचारलें कांतार म्हणून तुका आवडटा जाल्यार. आनी हांवें 2 कांतरां म्हणलीं ताच्या तियात्रान. तियात्राचें नांव कितें? तो म्हजो न्हय. ओके, तो म्हजो न्हय. सो तितून मागीर सायमन गॉन्साल्वीस तो आसलो. ताणें म्हाका पळयलें आनी मॅथ्यू आरावजून म्हाका पळयलें. सो तांणी दोगांयनी म्हाका विचारलें म्हाका त्याच्या तियात्रान गव्हर्मेंट ऑफ गॉड ह्या तियात्रान एक्ट करूंक जाय जाल्यार. आनी भितरल्यान हांव खुशाल जालें पूण मातशें नर्वस आसलें हांव. पूण मागीर ताणें म्हाका पुश केलें मातशें सायमन गॉन्साल्वीस आनी मॅथ्यू आरावजन. आनी त्या तियात्रांच्यान हांवें पयलें म्हजें पावलें भुमिका करपाक दवरलें. होय. जेन्ना तूं पयलें सिंगिंगाक देंवलें तियात्र पालकार, प्रोफेशनल तियात्र, इतलो व्हडलो ऑडियन्स आनी परदेसांत, तुजो अनुभव कसो कितें आसलो? इन UK शारान अनुभव म्हणजे इट वॉज म्हाजो ड्रीम आसलो तो सदांच तियात्र नाचपाचो आनी लोकांक म्हजे कले खातीर म्हाका वळखोवपाक म्हाका जाय आसलें. सो लोकांक पळयतकच ऑब्वियसली हांव फर्स्ट टायम नर्वस आसलें पूण तें दाखोवन दिवंक ना लोकांक. बट ती दुसरीच खुशालकाय, वेगळीच खुशालकाय जेन्ना लोक येता तुज्या फुड्यान आनी तुका वाखाणटा. एक दुसरीच खुशालकाय आनी उर्बा हाडटा तुज्या काळजान. खरेंच आमी तुज्या पांयक सलाम करूंक फावो कित्याक पांयचें ड्रीम आसलें आपली धूव तियात्रान वचची म्हणून तो बाबडो तुका घेवन वयतालो. पूण आमच्या गोंयान तो योग तुका सियेक फावो जावंक ना. पूण परदेसांत लंडन शारांत तुका सियेक फावो जालो आनी पांयचें सपन पुरे जालें. आनीक आमी म्हणटात जायते फावटी आमी आमची कला लोकांक दाखयतात पूण कलाकार तेन्नाच सॅटिस्फायड जाता, हॅप्पी जाता जेन्ना कोणूय ताचे फाटीर एक शाबासकी दिता. आनी ती शाबासकी तुका मेळ्ळी आनी तूं मुखार वचत रावलें. तुका एक्टींग चड लायक जाता वो सिंगींग चड लायक जाता? पयलीं हांव सिंगींग करूनच तियात्रान आयलां पूण म्हाका एक्टींग करपाक चड आवडटा. कित्याक म्हाका दिसता जे म्हजे भितर आसा
तें लोकांक दाखोवपाक थ्रू एक्टींग म्हाका कडेन आनीक जाता बरें कम्पेर्ड टू सिंगींग. पूण दोनूय आवडटा बट एक्टींग चड आवडटा. ओके ओके. तुजो लायकींग म्हणजे आवडतो हिरो आनी हिरोईन आनी सिंगर आनी सिंगर कोण? सो म्हाका एक्टर लायक जाता तो दोग जाण आसात. एक उल्हास तारी आनी एक तूं प्रदीप बाब. थँक्यू. आनीक एक्टिंगान फिमेल आर्टिस्ट म्हाका लायक जाता आंतोनी द कालंगूट. ते म्हजे ऑल टायम फेवरेट स्वर्गीस आंतोनी द कालंगूट. ते ना देवान ताका स्वर्गीचे सुख फावो करूं. होय. सो ते आनीक फेल्सी लायक जाताले म्हाका. फेल्सी, रोजी आनी एनी. ओके. होय. आनी सिंगिंगाक तुका कोण लायक? बेनिदी आल्दोन आनी रोजारियो दी बनावली. होय, तांचे सिंगींग आनी तांची कांतारां लायक जाता म्हाका. ओके ओके ओके. आज वेर तूं कितले तियात्र नाचले आनी तुज्या ते सगळ्या तियात्रांतली खंयची तुजी आवडली तुका भुमिका चड? हांव सुमार 22+ तियात्र कशें नाचलां 10 वर्सांनी. होय, 25-26 कशें नाचलां हांव तियात्र. पूण म्हजी चड आवडीची भुमिका म्हणजे हांवें सायमन गॉन्साल्वीसाच्या तियात्रान इन ऑर आउट ह्या तियात्रान 2 डबल रोल केल्लो. एक कॅन्सर पेशंटाचो रोल आनीक एक म्हातारे मायचो रोल, ती जाणटी माय. सो म्हाका तो जाणटे मायचो रोल केल्लो तो चड आवडलो म्हाका, कित्याक तेतूंतल्यान म्हाका एक नवी म्हजी कला दाखोवपाक मेळ्ळी दुसऱ्यांक. सो तो जेजबाबाई सांगता 24 to 25 तियात्र ताणें केले खंय आनी तियात्र पालकार ताका जायती शाबासकी मेळ्ळी. लोकांनी ताका आपलें केलें आनी 2024 तें गोंयांत पावलें परफॉर्म करूं. गोंयच्या ऑडियन्सा कडेन तुजो अनुभव कसो कित्याक? चड उमेद आसली म्हाका हांगा येवन तियात्र नाचपाक, कित्याक हें म्हजें ल्हानपणाचें सपन. आनीक आपल्या देशांत येवन तियात्र नाचप ही वेगळीच खुशालकाय. आनीक म्हाका जाय आसलें लोकांनी म्हाका जे भशेन UK शारांत मानून घेतला तशेंच हांगाय मानून घेवपाक. आनी तो मोग म्हाका मेवला ह्या तियात्रा कडच्यान. आनीक ती उमेदूय म्हाका दिसता जेन्ना हांव स्टेजीर येता तेन्ना एवरी डायलॉगा फाटल्यान जेन्ना लोक ताळयो मारता ती दुसरीच खुशालकाय मेवता काळजाक. सो होय. आयज आमच्या समाजान एक तियात्र लोकांच्या समाजाचो आरसो जाला. समाजान जें कितें बरें वायट घडटा तें तियात्रीस्ट आपल्या पालकार हाडून आमकां दाखयतात आनी आमी एक्टर जावं एक्ट्रेस आमकां जी भुमिका मेळटा ती आमी लोकांक करून दाखयतात. आनी आयज गोंयच्याय ऑडियन्सान तुवें सांगलां ते भशेन तुका मानून घेतलें. पूण कांताराचो विशय घेतलो जाल्यार एक समाजीक आसता, कुटुंबाचो एक विशय आसता, जावं पॉलिटिकल आसता. आमी जायते फावटी म्हणटात पॉलिटिकल सिंगर जालो म्हणटच ताका जायती नामनां मेळटात. तुजे विशय तुका कसले विशय आवडटात? म्हाका कुटुंबा वयर चड आवडटा. दुसऱ्यांक कितें देखीचें दिवचें हें म्हाका चड आवडटा. दुसऱ्याक एक मॅसेज पावची, बरी मॅसेज पावची, तेंच म्हाका जाय. चडशी कांतारांतल्यान म्हजें हांव तेंच दाखयता. जेजोबा म्हणटा ताका फॅमिलीचे वयर जे विशय आसात, फॅमिलीन जें बरें वायट घडटा, फॅमिली कितें बरी देख दिवची जाल्यार ती देखीची कांतारां करूंक आपल्याक चड लायक जाता. खरेंच जेजबाबाय तुका तुज्या मुखावयल्या लायफाच्या तुज्या कलेच्या वावराक आमी बरें यश आवडटात. आज वेर आमी जायते प्रोड्युसर डायरेक्टर पळयतात आनी तुवें जायते तियात्र पळयले आसतले. तुका तियात्र खंयच्या विशयाचे आवडटात पळोवंक? म्हाका सांगला ते भशेन कुटुंबा वयर म्हाका चड आवडटात, फॅमिलीचेर हे म्हाका चड आवडटात. ऑर इवन थ्रिलर कायंड ऑफ तियात्र तेवूय म्हाका आवडटा चड. आयज तूं ह्या पालकार म्हणजे 25 शो नाचला म्हणटा. तुज्या डॅडीचो सपोर्ट कसो कितें आहा तुका? डॅडीचो फूल सपोर्ट आसता. स्टार्टींग जेन्ना हांव तियात्रान येयलें तेन्ना डिरेक्शन दाखोवपाक दादाच हेल्प करतालो म्हाका. सो हांव तेज्या मुखार उबें रावन डायलॉगां म्हणटालें. हांव आतां पासून हांव म्हणून दाखयता ताका डायलॉग. सो तो करेक्ट करता म्हाका आनीक जाय तो सपोर्ट करता. इवन खंयचे तियात्र हांव नाचोंक सोदिना तो म्हाका म्हणटा ना घे तो तियात्र कोर, आपूण पळयता भुरग्यांक, डोंट वरी, तूं वच मुखार. जेजबाबाय आमी आमची माय पाय आमकां जाय तो सांगात दितात. चेड्याची एक वेगळी वाट आसता. चेडू म्हणटकूच जेन्ना काजार जालें म्हणटकूच ते दुसऱ्या घरान पावता. तेन्ना तुज्या घोवाच्या सायडींतल्यान तुका कसो कितें सपोर्ट आसा? घोवाचो फूल सपोर्ट आसता. तोच एक म्युझिशियन, तो तियात्रान वाजयतालो. सो ताणें म्हाका केन्नाच ना म्हणोंक ना. ह्या तियात्रान पासून पास्ट इज पास्ट ह्या तियात्रान पासून रोखडेंच हांव भुरगें जावन बेजिकली रोखडेंच
आगोस्तिनान सांगलें म्हाका तियात्र कोरया म्हणून 3 म्हयन्यांनी बेबी जावन ओके. आनी हांव शुअर नासलें करपाक कित्याक तूं जाणा एक फावटी भुरगें जातकूच फिगर दुसरे भशेन जाता आनी मेंटली आणि भुरग्याची आपणे काळजी घेवपाक जाय मेंटली तूं मातशें स्ट्रेस्ड आसता सो हांव शुअर नासलें पूण म्हज्या घोवान सांगलें म्हाका ना तूं घे तें मागीर पळोवया सगळें कितें करपाचें मागीर पळोवया तूं घे तो तियात्र असो तेजो सपोर्ट फुल्ली आसता म्हाका इवन हांव तियात्राक वयता तेन्ना तो भुरग्यांक पळयता घरा रावन ताका खंय वचोंक मेळना सो आयज तुज्या घरकाराकूय आमी सलाम करुया कित्याक आपल्या घरकारांनी एक सपोर्ट दिवप आनी तेच भाशेन तुजी सासू मायकूय आमी देव बरें करूं म्हणया कित्याक तिचोय सपोर्ट तुका जायतो आसा आनी भुरगें 3 म्हयन्याचें आसतना कलाकाराक एक ताची कला घरा बसोंक दिना आनी तातूंत एक वेगळें सॅटिस्फॅक्शन आसता आमी मेंटली खूब सावंड जातात खंयचेय कलेचेर म्युजीक आयकलें कलेन आपूण वावर करतना आमी जायते फावटी आमचें दुयेंस आसात आमचें दूख आसात तें विसरून वेतात आनी ताकाच लागून जायत घडये देवान तुका सांगलां तें घरकाराच्या तोंडांतल्यान भायर सरलां जायत तूं वच आपूण आसा म्हणून सारकें आनी मुखार तुजें कितें प्लॅनिंग आसा सो मुखार आतां प्लॅन म्हणजे म्हाका म्हजो दाडाचो तियात्र जेन्ना हांव ल्हान आसलें म्हज्या दाडान तियात्र दाखयलेलो आंगवण म्हूण आनी ताणें तितून एक्टींग केलेलें मातसो उगडास आसा म्हाका सो तो तियात्र म्हाका परतून दाखोवपाक जाय आनी म्हाका तो डिरेक्ट करपाक जाय सो हें सपन केन्ना आमकां पळोवंक मेळटलें व्हेरी सून प्रोबेबली नेक्स्ट वर्साक ओके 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 तुका बरें यश आवडटात आनी तुज्या डॅडीच्या आंगवणीक तुका बरें आनीक देवान आंगवण दिवं आनी बरें तुका आपले आशिर्वाद दिवं म्हणून मागता नवे कलाकार जजबाबाय आयज जायते येतात जावं चेडे चेडवां तांकां आनी तांचे माय पाय तुजो संदेश कितें कित्याक तूं जायतें स्ट्रगल करून येयला हांगासर उमेद आसूनय तुका करूंक मेळोंक ना आनी लंडन शारांत पावून तुजी कला एक फॉर्मूळ घेतलो हांव मायन पायक पयलें हें सांगूं सोदतां की आपल्या भुरग्यांक केन्नाच फाटीं दवरूं नाका सपोर्ट आसा जाल्यार धाड तांकां मुखार जायते फावटी आमी म्हणटात ना तियात्रान गेल्यार नांव पिड्यार जाता शिकोवंक पावना ते रोंग कितले आमचे कलाकार अशे आसात जे बरे बरे शिकल्यात ते बरे पावण्यार आसात तरी पूण ते तियात्र नाचतात सो मायन पायन आपल्या भुरग्यांक सपोर्ट करपाक जावं ती ल्हान आसतना वो व्हडली जावन सपोर्ट करपाक जावं आनी भुरग्यांक हें सांगूंक सोदता की जायते फावटी आमी कितें करता दुसऱ्याची कातारां वो एक्टींग इमिटेट करता तें करूंक उपकारो ना म्हाका दिसता कित्याक लॉनाची कांतरां इमिटेट करून म्हणल्यार आमकां दुसरें लॉना नाका न्हय आमकां ओरिजिनल कोण आसा तें जाय तशेंच एक्टिंगा वाटेनूय जे आमचे कलेन कितें आसा तें दाखोवपाक जाय ओरिजिनलिटी दाखोवपाक जाय अशें म्हाका दिसता ओके ओके खूब बरो अनुभव तुवें सांगला तुजो आनी एक वेगळो संदेश तुवें दिला कित्याक तूंय एक यंग आनी बडींग आर्टिस्ट आमच्या तियात्र पालकाचें आनी ताणें सांगलां आमी इमिटेशन करूं नये आमी आमचें कितें हांव कितें तो आमी लोकांक दाखोवया म्हजें कातार कितें तें आमी लोकांक दाखोवया म्हजें सिंगींग कितें तें आमी दाखोवया हांव लोकां मुखार येवंक जाय हें जजबाबाय म्हणटा जजबाबाय तुज्या मुखावयले वाटचालीक ह्या फिल्डांतले आमी बरें यश आवडेतात थँक्यू प्रतिभा जजबाबाय तुज्या फिल्माचे वाटचाली विशीं आमकां सांगशी फिल्माचे पयलीं हांव सांगूंक सोदतां जेन्ना हांव 5 वर्साचें आसलें तेन्ना हांव दाडाच्या संगीत खेळांत आकाशवाणीचेर हांवें पयलेंच पावल मारलें ग्रेट म्हणजे 5 वर्साचे पिरायेचेर तुजी कला भायर सरलेली होय आनी मागीर हांवें ताच्या आनीक संगीत खेळांत हांवें म्हज्या तितीवाचे जो सर्गेस पी.ओ. फर्नांडीस तोवूय एक रायटर तो आतां आमचे मदें ना पूण ताच्याय हांवें संगीत खेळांत भाग घेतलो ताचे फाटल्यान हांवें सांगला ते भशेन तियात्रांनी काम केलां पूण म्हज्या दाडाच्या VCDन दिशा हातूनूय हांवें एक्टींग केलां मागीर मोगाची निशाणी एमा कार्दोजो हाच्या फिल्मानूय हांवें एक्टींग केलां आनी मार्क दियारावजो हाणें बिग बेन हे मुवी काडलेले सो तातूनूय हांवें एक्ट केलां ओके गूड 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 कॉंग्रेट्स आनीक आमी आमच्या ह्या जिविताची कलेची वाट चलता आसतना जायते फावटी बरे सासणाक आमच्या काळजान उरतात अशे अनुभव आमच्या मनान आसतात आनी जायते फावटी वायटूय अनुभव आसतात तुज्या काळजान उरलेलो सासणाक असो अनुभव तूं आमकां सांगशी होय हांव जायते तियात्र नाचला प्रदीपा UK शारांत हांगाचे तियात्र थंयसर आयल्यात तांकांय हांव नाचलां लायक मिनी द बांदार मिनी मारियो हांचे तियात्र नाचलां हांव पूण हे सगळे तियात्र नाचून पासून एक काळजांत एक रिकामी सुवात आसली ती पुरी जाली जेन्ना हांव मिनी मारियोचो हांवें तियात्र केलो हांगा येवचे पयलीं
सो त्या तियात्रांत एकलो दादलो तो फाटल्यान पयशे घेवन येयलो म्हाका आनी तो रोल एक्चुली लोलयांचो आसलो लोलयां भाशेन एक्टींग करपाचें सो तो पयशे घेवन येयलो म्हाका त्या दिसाक म्हाका दिसलें दॅट आय हॅव रिच्ड द हार्ट्स ऑफ द ऑडियन्स त्या दिसाक म्हाका दिसलें तो म्हजो फर्स्ट सॅलरी तियात्र फिल्डान इतली सॅलरी मेवल्या म्हाका जाणा हांव पूण त्या दिसा दॅट £50 वॉज अ बीग थिंग फॉर मी कित्याक म्हाका दिसलें येस दीस हॅज रिच्ड दी ऑडियन्स हो तुजो खरो एक आमी म्हणूंक जाता अवॉर्ड किंवा एक सर्टिफिकेट सारकें ही सर्टिफिकेट तुका दिवपी मनशाकूय आमी देव बरें करूं म्हणया आनी तुज्या ह्या कलेच्या वावराक देवान आनीक पुरचुडीत करूं म्हण मागोया देव बरें करूं प्रदीप बाब जेजबाबाय तूं आतां एक ट्रिएंगलाचेर कशें आहा सिर्वीस घरकार 2 भुरगीं आनी तियात्र हो ट्रिएंगल कसो कितें सांबाळटा सो ट्रायंगल सांबाळपाक म्हाज्या फॅमिलीचो आदार आसा म्हाका हांव 9 to 5 काम करता मंडे टू फ्रायडे सो म्हज्या भुरग्यांक म्हजो डॅडी पळयता आनी म्हाजी मामी खूब सपोर्टीव ती केन्नाच ना म्हणना कितें केन्नाय तेचो डे ऑफ आसता तेन्ना ती आमगेर येता भुरग्यांक पळोवपाक आनी म्हजे इनलॉजूय सपोर्टीव तिवूय तियात्रिस्ट सो हार्ड जाता इट्स नॉट इजी कित्याक कामाक वयचें पडटा एट द सेम टायम भुरग्यांक पळोवचें पडटा बेबी ल्हान आसा आनी प्रॅक्टिसींग वयचें पडटा सगळ्यांच्यो शिफ्टो सेम आसना पूण बिकॉज हो सपोर्ट म्हाका आसा थ्रू फॅमिली म्हाका तें करूंक मेवता ओके ओके आमी जायते फावटी म्हणटात आपल्याक टायम मेळ्ळो ना म्हणून पूण टायम आसता तो काडपाची गरज आसा सारकें हो टायम काडून जेजबाबाय आपली फॅमिली आपली सर्वीस आनी तियात्र 3 एंगलाचेर बरे तरेन वावर करता तुज्या वावराक आमी बरें यश आवडटात चॅनल 8 डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन जायते मालगडे कलाकार हाडटा तुजे भशेन नवे कलाकार हाडटा उलोवंक डायरेक्ट दिलसे हाचे तुजे कितें विचार ह्या चॅनलाक पयलीं हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ह्या चॅनला वरवीं हे नवे नवे कलाकार समाजा मुखार येतात हांवूय आयले त्याच भशेन सो ह्या चॅनलान बेजिकली लोकांची मनां उजवाडायल्यात आनी नव्या नव्या भुरग्यांक येवकार दिल्या माचयेर सो हांव यश आवडटा ह्या चॅनलाक आनी तशें तुकाय प्रदीप बाबाक आनी तशें जॉयबिनाकूय ओके देव बरें करूं जेजबाबाय तूं आयलें चॅनल 8चे कार्यावळी तुवें होयकार दिलो आनी डायरेक्ट दिलसे उलयले ही एक ल्हानशीच भेट चॅनल 8ची तुका थँक्यू प्रदीप बाब देव बरें करूं हो इनाम फकत हो म्हजोच न्ही पूण हो म्हज्या दाडाकूय फावो आनी म्हज्या घरकाराक फावो म्हज्या भुरग्यांक फावो कित्याक तिवूय सॅक्रिफायस करतात जेन्ना हांव तियात्रान वयता आनी म्हज्या मामीकूय जी फूल सपोर्ट करता म्हाका म्हज्या इनलॉजांक आनी स्पेशली एक मनशाक जे आमी आजून सांगूंक ना ती म्हजी माद्रीन म्हाजी मामीची भयण ती ल्हान आसतना ती म्हाका पळयताली आनी आतां पासून म्हज्या भुरग्यांक ती पळयता सो मेन रिजन तेक लागून म्हाका सगळें करूंक मेवता तियात्र नाचोंक मेवता खंय वचोंक मेवता इट्स ओन्ली बिकॉज म्हज्या माद्रियांक लागून ओके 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 जेजबाय तुका तुज्या मुखावेल्या ह्या कला मळावेल्या वावराक आमी बरें यश आवडटात देवान तुजेर भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता देव बरें करूं प्रदीप बाब तर म्हाका न्हू हें आसलें बाय जेजबा फेर्नांडीस आयिल्लें उलोवंक आमचे लागीं डायरेक्ट दिलसे तेन्ना चुकय नासतना तुमी सगळीं जाणां पळयत रावात चॅनल 8चो हो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिलसे